बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 131 तिसरी ओळ. Psalm 131 verse 3. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरू इस्रायला आता आणि सदांकाल. होय मगचनो आम्ही नवो म्हयनो सुरू करता. ऑक्टोबराची 1 तारीख आणि आज भगवान तेरेस जेजूचें ल्हान फूल तिचें फेस्त आमी आचरण करता. तिणें सांगचें आसलें नापातयेनी जेजूक दुखता आनी ताच्या काळजाक घाई करता. देखून मगचन आमी सर्व देवाचेर विश्वास दवरया. तिचे बराबर मेळोन हो थोडो वेळ सुम्या आमी करसिया. गावया आमी भजन विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सुम्या मुजे थंय. C14 page 90. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलोता तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता तुजी काकुतां वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता तुजी काकुतां वाशेता. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. होय सुम्या थंय आमचो विश्वास आमी दवरया. तसो मोग तो आमच्या काळजांत भरता. ताच्या मोगान बरोवन ताचे सुमे हो वेळ करचो. ताच्या मोगान बरोवन ताची स्तुती करूंक आराधन करूंक आनी ताचे सुमे ताच्या मोगांत हांसोंक तो आमकां फोव करता. भगवान तेरेस जेजूचें ल्हान फूल जेजूच्या मोगान बरोवन जियेल्ली सगळें आपलें जिवीत सारिल्लें तिचे बराबर मेळोन आज सुम्यान आमी आराधन करया मान करया. तुजे विना कोण म्हाका आसलो तुजे विना म्हाका दुसरो. तुजे विना कोण म्हाका आसरो तुजे विना म्हाका दुसरो. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. विश्वास मुजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या मुजे थंय. तुजो मोग सोम्या मुजे थंय तुजो मोग
तुझो मोग सुम्या मुझेत हालेलुया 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 आराधन तुका मान तुका महिमान तुका तू आमचो देव देव आमचो देव राय सुराय तुझे मोगान आमकां आवडटा तुझी कृपा आमचे थंय सदांच चमकताय तू आमकां सुम्या आराधन करून तुका महिमा दिवंक फावो करताय. We worship you, Lord, we adore you. Hallelujah, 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 Samia. Oy magachno bhagwan teres kedalai म्हणाली इतलो आगाध आनी इतलो दयाळ जावन आसच्या देवातावन एकल्यान जायतें विसारूंक जायना. एकल्यान ताचेर दवरल्या पातयेन एकसरी जावन देव ताका दिता. वै भगवान तेरेस जेजूचें ल्हान फूल जेली आनी लुवीस म्हणल्यार एका भगवंत जोड्याक जल्मल्ली जावन आसा. ताची आवय बापूय सांत जाल्यांत 9 जाणां भुरग्यां पैकी ती निमाणी जावन आसली आनी त्या 9 जाणां भुरग्यां पैकी 5 जाणां धर्मिका जाल्यान आनी भगवान तेरेसांचे पैकी एकली 9 वर्सां प्रायरच कॉवेंताक सरवंक तिका आशा आसली. पूण 14 वर्सां भरती जाल्यारय बिस्पान तिका ल्हान म्हूण लेखलें परवानगी दिली ना. देखून 15 वर्सां प्रायर जुबलेवाच्या वर्सा रोमाक भेट केल्ल्या वेळार पापा लियाव थंय रावो ताचे तावन परवानगी घेता आनी 15 वर्सां प्रायरच ती कॉवेंताक रिगता. 24 वर्सां प्राय मात्र जियेल्ली आनी 1925 1925व्या वर्सा तिका भगवंत सांतीन म्हूण पसारिल्लें. आज 2025 100 वर्सां जाल्यान सेंटनरी सेलिब्रेशन करता सगळ्या संवसारार. ही एक महान सांत पवित्र सभेची दोतोरी ती जावन आसा, डॉक्टर ऑफ द चर्च. आज तिच्या मुखान देवान कितली कृपा ह्या संवसारार वतल्यान तिणें म्हणचाल्लें आमचो सर्ग संवसारांक बरेपण करच्याक हांव खर्चितली म्हणून. आनी सर्गार तावन हांव गुलोब आय विल सेंड रोझस म्हणटाली. एक डिवोर आमचे दोळे आमी धांपया. इतलो बरो देव आमकां कृपेन भरसो भगवान तेरेसा बरी आमकां जायती कृपा जायती देणी दिल्लो. तसो विशयी मोग ताची कृपा आज नियाळून आज सकाळ मेरगां दिवन आमी गावया गीत ताळयो पटोवन संतोशान ताची स्तुती करया. B58 page 66 B58. हरिका हुगळा तुका दिता दनिया देवा हांव वर्सिता कृत्यासा भारती गावन वर्णिता प्रियेक देवा तुझी स्तुती गायता. अर्गा होगळा तुका दिता दनिया देवा हांव वर्सिता कृत्यासा भारती गावन वर्णिता प्रियेक देवा तुझी स्तुती गायता. निरंतरी सम्यान जे कितें आमच्या जिवितांत केलां ताचीं कृत्यां तसो उपकार नियाळ मात्र न्ही तो कितें जावन आसा तो आमचो देव आमी ताची परसा ताच्या मोगान कृपेन तो आमकां भरता. भगवान तेरेसा बरी स्तुती करया ताची. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय ख्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसल्याय. देनी सबार तुवें आमकां दिल्याय कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव वर्सिता कृत्यास भारती गावन वर्णिता प्रियेक देवा तुझी स्तुती गायता. अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव वर्सिता
कृत्यास भारती गाऊन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता निरंतरी देवान केल्ले रियक उपकार सवार उपकार आसात आमच्या अंतनी आळोंक आटापूंक जायना तरी आज सुदेव वर्ती कृत्य ताणें केल्यान मात्र न्ही ल्हान उपकार आमकां जिवीत दिलां आमकां हो संवसार वारें उदक पियोंक जेवण सगळें आमकां दिलां दिसपडटो ग्रास आत्मीक लौकीक सकळ उपकार गरजो ताणें आमकां फावो केल्या तर सुमयात आमी उपकारी मनाची जावया ताची स्तुती करया पियोंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय दिसपडटो ग्रास आमकां फावो केलाय विज्ञान वरांतले सदांच राखून वेलाय आमकां मोगान तुजीच करून घेतल्याय अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवाक हांव वर्सिता कृत्यास भारती गाऊन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव वर्सिता कृत्यास भारती गाऊन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती हालेलुया हालेलुया सुमया ताच्या मोगाक आनी आमकां केल्ल्या रियेक बरेपणाक ताच्या सरियेक उपकारांक ल्हान तशें व्हड उपकारांक हालेलुया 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 सुमया अर्गाने उगळाप तुका महिमा तुका सद तुका वंदन तुका तुझे नाव वर्सलें साम सदैव साम तू देव हम सदैव राय सुराय आमचे सवय आसाय आमकां हर एका गरजांनी पावताय तूं आमकां मेळोवन घेताय आमचे गरजो तूं सुदारताय हरी एक तुझ्या उपकारांक सामा ओगळाप आनी महिमा तुका आसतली हालेलुया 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 वैमगाळ भवनो आनी भयणीनो भगवंत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल तिचें आनी एक उतर जावन आसा माय वोकेशन इज लव म्हजें आपूण जावन आसा मोग करचें आनी तिणें विशेश मोग देवाचो आनी पेल्याचो केलो आनी तिणें सांगचें आसलें हांगासर आमकां आसचें काम एकच जेजूचो मोग करचो आनी ताचो आनीकी सडीत मोग करच्या खातीर आत्म्यांक बचाव करचें आनी ह्या खातीर तिणें कितें केलें तिची ल्हान वाट म्हणून दिसपडत्या जिवितांतलीं ल्हान ल्हान कामां देवाच्या मोगा पासत संपूर्ण करची तिची वाट जावन आसली आनी ही वाट साद्या लोकांक जायत्या जणांक आज प्रेरण जावंक पावल्या आनी तिणें सदांच वडिलांक काल जावचें तें मात्र न्ही कितेंच नांव आशें नासतना दुरसां नासतना आपूण दूख बघून आसा म्हूण दाखयनासतना आपणा थंय कठीणाय दाखयल्ल्यान थंय विशेश मोवाळाय दाखोवन आनी तिची कठीण टिका करतल्यांक बऱ्यो स्वादीक हांसो दिवन तिणें आपलें तत्व कितें म्हूण दाखयलें ल्हान वाट कसली म्हणून तिणें कळीत केली आनी उपरांत कॉवेंतांत आसली खंय भायर ती मिसांवांक वचूना कॉवेंतान सादी जिणी दिसपडटी त्यागाची मोगाची जियोन पवित्र सभेच्या ह्या साकां पासत मिसांवां पासत ती मागताली आनी आपले ल्हान ल्हान सॅक्रिफीस भेटयताली आनी अशें मोतीचें आनी कुडीचें मातीरपण बघून स्वादीक समर्पणान आनी धैर्यादीक सोंसणीकायेन तिणें आपणाकच देवाक ओपून दिलें ल्हानशी प्रायर ती सरली 20 वर्सां तरी आज वर्ती सांतीन सा फ्रांसीस सावेरा सोवे
तिका मिसांवांची पात्रोण म्हणून आपयतात. शी इज दी पेट्रनेस ऑफ दी मिशन्स. ल्हान ल्हान संगती आमी मोगान करचें जावन आसा. देवाक मानवता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज ह्या आराधनांत सुमयेन आमकां हाडल्यान. आज भगवंत तेरेस आमकां एक देख आनी तिचे आदर्श मात्र न्ही ती आमचे खातीर मागता. आमी आमच्यो गरजो भेटोवया. आज आमी कितें आमकां आमच्या जिवितांत आसा सगळें वा आमच्या कुटुंबान वा आमच्या मिसवान जावं बरो थोडे कश्ट आमकां आसात, थोडे संकश्ट आमकां आसात, ते सगळे आमी मोगान सोसूंक आसात. मोगान सुमयाचो पटलाव, सुमयाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमकां जियोंक आसा. सुमयाची कृपा आमकां जाय. आमचे सके आमी कितेंच करूंक शकना. तर सुमयाची कृपा आस भगवंत तेरेसा बराबर आमी मागया. गावया आमी समर्पण कर पवित्र आत्म्याचें गीत D18 पेज 100. ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान, ये तूं मोनान म्हज्या, ये तूं जिणयेन म्हज्या, म्हाका सर्गी वाट दाखय. कृपेन बोर कम होली स्पिरिट. पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान म्हज्या, मोग म्हाका शिकय. ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजान, ये तूं काळजान म्हज्या, मोग म्हाका शिकय. वोत मोजेर दैविक सकत, वोत मोजेर मोग पवित्र, वोत मोजेर दैविक सकत, वोत मोजेर मोग पवित्र. मागया सुमयाचो मोग व्हरतो, कृपा व्हरतो. आमच्या मनान काळजान कितें आसा, खंत बेसाराय पिडाशिडा जे तुज्या राजाचें न्हय आसलें तो सगळें घडता. तशा पवित्र आत्म्यान उच्चान तो आमकां नितळ करता. तसो आनी पेल्याचो मोग करूंक भगवंत तेरेसा बरी आमकां तो फावो करता. तसो मोग, तशी कृपा, तशी देणी, तशी एक फळां आमी मागया. आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर, शागोने आस आमचे खातीर आमचे कडेन मागणें विचारलां, तांचे खातीर एक गरजो, एक तेसवां सुमयाक समर्पण कर मागया. ये पवित्र आत्म्या ये तूं आमच्या मनान आमकां तूं चलोवन व्हर. तुज्या वाटेन आमकां तूं चलय सुमया. ये पवित्र आत्म्या ये तूं मनान म्हज्या, शांती वाटून दाखय. ये पवित्र आत्म्या ये तूं मनान, ये तूं मनान म्हज्या, शांती वाट दाखय. शांती वाटून दाखय. वोत मोजेर शांती तुजी, वोत मोजेर भक्ती तुजी, वोत मोजेर शांती तुजी, वोत मोजेर भक्ती तुजी. वय मागया आमी पवित्र आत्मो आमकां बरो आसा. ताच्या कृपेन भावार्थान पतयेन आमी मागतना समय आमकां मागिल्लें दिता. भगवंत तेरेस म्हणटा ना पतयेनी जेसू खूब चड दुखता, ना पतयेनी जेसू खूब ताच्या काळजाक घाई करता. आज आमचे थंय दुबाव ना पतयेनी आसना जावं. आज आमचे थंय ती आळसाय, आज आमचे थंय त्या सैतनान कितें ओंपलां तें सगळें जेसू काडूंक. मातेव सुवांजलावसर 15-13 वोळ जेसू म्हणटा बाबान लावंक ना तें सगळें झड हांव उमटून करता.
सगळे सुमयाक समर्पण करूया. तशा कृपेक आमी भेटोवया. आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत बडयत आसतना ज्या कोणा खातीर आज आमी मागोंक जाय, कोण कश्टा संकश्टान वायटान गुलामपणांत आसा, संवसारी संगतींनी बुडोवन गेल्या, देवाचो मोग तांकां अनुभव करूंक जायना, देवाची कृपा तांकां घेवंक जायना, आज एका रितीर बांदपासंत आसात, ती बंदड ते बांदपास जेजूच्या नांवान पयस वचो म्हूण मागया. ह्या सगळ्या संवसारा खातीर मागया. विविध राष्ट्रां खातीर झुजां सगळीं पयस वचे खातीर मागया. ऑक्टोबर म्हयनो बाबा फ्रांसिसान आमकां उलो दिला. मरियमा एक विशेष तरेन आमी मान करता. ह्या म्हयन्यांत आमी सदांच तेच करी जाय. संवसाराच्या समाधाना खातीर शांती खातीर मागा जाय म्हणटा तो. आमी मागया. सगळो म्हयनो आमी मागोंक आसा. आज 1 तारीख ऑक्टोबर म्हयन्याची भगवान तेरेस ल्हान फूल ल्हान वाट ल्हान कामां कशें मोगान करचें आमकां शिकयता. आमी कृपा मागया. आमच्या देशा खातीर, फुडाऱ्यां खातीर, सगळ्या इगर्जमते खातीर, ह्या साक धार्मीक भाव भयणी मिशनऱ्यां खातीर, कश्टा संकश्टांत आशिल्ल्यां खातीर समेस्तां सोडा आस करया आनी मागया. ये पवित्र आत्म्या, हे तूं आमच्या जिणेन आमकां सर्गी वाट दाखय. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं जिणेन म्हज्या मुक्ती वाटून दाखय. ये पवित्र आत्म्या, ये तूं जिणेन म्हज्या मुक्ती वाटून दाखय. दाखय म्हाका सर्गींची वाट, पावय म्हाका सर्गार आसा. दाखय म्हाका सर्गींची वाट, पावय म्हाका सर्गार. वोत मुझेर दैविक सकत, वोत मुझेर मोग पवित्र, वोत मुझेर शांती तुझी, वोत मुझेर भक्ती तुझी. दाखय म्हाका सर्गींची वाट, पावय म्हाका सर्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया स्मया, हालेलुया, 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 हालेलुया. Lord, send your spirit. मोगान आमकां बर. हर एकल्याक तुजेर विश्वास दवरून आज मागतले आमकां स्पेस. हालेलुया, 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 हालेलुया. तस मोग जगते तुवें भरलोय. जेजूचें ल्हान फूल तेरेस ल्हान संगती मोगान करूंक तुका फावो केलें आज आमकां आमच्या जिवितांत. सुमयाचे आमी आज बडयता सगळी मागणी ते समा इरादे तूं आशिर्वादीत कर. सर बांदपास बंदडेंतले आमकां तूं निवाड. In the name of Jesus, I come against all battles, sickness, evil, all that is not of your kingdom be bound. तुझ्या कुर्सागे आगडी बंदी सा. तुझ्या कुर्सार्थान आमकां तुवें वडयल्या ती कृपा आमच्या थंय वळो, आमच्या घरांनी वळो, आमच्या जाग्यांनी वळो, सगळ्या संवसारा राष्ट्रांनी आमच्या देशांत फुडाऱ्यांनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय प्रत्येक तरान कश्टा संकश्टांत आशिल्ल्यान थंय वळो. आनी अशें तुजे रासुजी कशी योजना जारी आसा आनी तुका महिमा जावं सुम्या. हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी आज भगवान तेरेजा सुवें मेळोन जेजूचें ल्हान फूल जायती वेळ सुम्या सुवें करसिलो. आमची मागणी भेटोवन आसा. सुम्यान आमकां येदोळूच आशिर्वादीत केल्लें आसा. आमी विशेश तरान मागता आज सावन
प्रत्येक तरान हांगा दैवीक लोरितीर मंदिराचे 4 विशेष कृपेचे दीस जावन आसात. ऑक्टोबराची 1 तारीख आज संजेर 6 वरां तावन फाल्यां सकाळीं 6 वरां पर्यंत नाईट विजील. 2 तारीखेर 4 तावन 7 वरां पर्यंत गॉस्पल म्युजीक वर्शीप इवनिंग म्हणून विशेष मंडावळ आमचे आसा. आनी हांगासर एक पंगड येता, बाप पियुसी येतात. आनी तशेंच 3 तारीखेर विनवणेचो दीस 9 तावन 3 वरां पर्यंत विशेष विनवणी गरजां खातीर मागोवंक शुक्राराचोय दीस जावन आसा. आमी सांगात म्हणून हांगासर मागतले हांव. 4 तारीख आमचो वार्षिकोत्सव जावन आसा. वार्षिकोत्सवच्या लेखार हांगासर मीस आनी अशेंचे बरी सोनवाराची रितीरी शिकोवन आराधनाय आसतलें. जायती लोक हांगासर येतलो. तुमी हांगासर येवयेत वा आमचे खातीर मागयेन. विशेष कृपेचे दीस कृपा आमी जोन घेवया. ह्या खातीर आमी मागया. आनी हांगासर आयिल्लीं त्या सवाय ह्या घडये हांव भेटयता. सल्मा दिवस आचरण करची. बर्थडे जेनिफर मिनेजेस दुबाय, विल्मा लुईस कोटा, क्वीन एन्ना फर्नांडीस 5 वर्सां संपतात. फियोना क्रिस्टल मस्करेनस जल्मा दिवसाच्या लेखार हांकां जल्माची शुभेच्छा पडयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. अर्गां दिवंक आमकां विचारला आयवन पिंटो, वर्जिनिया सिक्वेरा USA, डॉमिनिक कुटिना वसाय, सान तेरेजाच्या मानाक रोनाल्ड सल्डाना सोर तेसवा उपकार मेळिल्ले खातीर, हरीश फर्नांडीस सर तेसवा मेळिल्ले खातीर अर्गां जावन दितात. तशेंच विविध गरजो हांगासर आयिल्ल्यो आमी बडयत आसनास आमी उडास करता. बऱ्या भलायके खातीर लॉयड आनी रेश्मा कुटिन्नो बॉम्बे. बऱ्या भलायके खातीर जियाना लेरॉय आलन रॉनेल कुटिन्नो बॉम्बे. बऱ्या भलायके खातीर लॉयडन रेश्मा कुटिन्नो बॉम्बे. वसंत आनी मरिता फर्नांडीस आनी कुटुंबाच्या सर ते सवां खातीर, डॅग्नी फर्नांडीस सर ते सवां खातीर. बऱ्या भलायके खातीर टिना नाझरेत शिरताडी. ते सवां सवाय आमची ते सवाय भेटयता. हांव देवदीन जाल्ल्यान उडास आमी करता. डेनीस गोम्स डेथ एनिवर्सरी, डेनीस गोम्स चोडांबिल. देवदीन सेलीन पिंटो किन्निगोळी. देवदीन फेलिक्स डायस. देवदीन डेनीस गोम्स. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सुनीता डिसोजा. देवदीन आंचलीन आनी आल्बर्ट डिसोजा. देवदीन डॉली डिसोजा आनी पीटर लिओ पीटर डिसोजा. देवदीन डॉल्फी डिसोजा आनी आलिस डिसोजा. देवदीन आल्बर्ट आनी लिसी डिसोजा. देवदीन जॉन सल्डाना आनी मगदलीन सल्डाना. तशेंच पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. आमी दिंबी गेल्या सुमेच्या बेस्ट साव आमचेर सर ते सावांचेर आमी जोडया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव लाविना. हांव हॉस्पिटलांत आयल्या. हांगासर मागण्या घेतना म्हज्या दाव्या पांयाच्या गांठींत आनी पेंगटान मस्त दूख आसली. ती हांगासर आयल्या मागीर मागण्यान संपूर्ण तरान गूण जाल्या. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक मान आनी महिमा. हालेलुया. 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 दूख आसली ती बरी जाल्या. सम्यान आपण बरें केलां. ताका जावं महिमा म्हणटा आमची पळय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ओके. म्हजें नांव फिलोमिना टावरो. हांव ऑर्लेम मालाडटा न्हू. हांव आमी हांगा हॉलिडेक म्हणून आयिल्ल्या, पूण येवच्या पयलीं म्हज्या न्हवऱ्याक एक सांगलें म्हाका एक रिट्रीट करूंक तूं येताय की म्हजे हट्टू म्हणून. तो म्हणलो या. मागीर आमी हांगा आयल्या उपरांत हांगा गांवची टिकेट बूक केल्या उपरांत म्हाका अर्द्यांत एकदम जाम जाल्ले बरी जातालें आनी म्हाका प्रेशर वाडलो.
कसो गुतू ना आनी म्हाका सोलूंक जायनातलें चलतना हांव लगतली ताका सांगून नातलें 1-2 दीस. मागीर आमी डॉक्टरा कडेन डेली सकाळीं सांजे डॉक्टरा कडसून चॅक करतना प्रेशर देंवूंकच देवना. देखून हांवें ताका म्हळें आनी आतां आमी हेचें कॅन्सल करया, म्हाका थंय गेल्या पण खंयच्या डॉक्टरा कडेन येचें आनी खंय व्हरतलोय तूं म्हाका म्हणून. तो म्हणलो नाका आमी या, तुका बरें नासल्यार आमी परत्यान पाटी येया. हांवें सांगलें देवाक अर्गां. आमी आयल्या. हांगा आयल्या उपरांत ती म्हाका सांजेर 6:30 जाल्या उपरांत एक नमून लकिल्ले बरी लोटून घाल्ले बरी जातलें. तर आतां मागीर आमी रिट्रीटेक भितर रिकतना तो सांगलें जेजू हांव पवित्र स्थळार आयलें आनी आतां पांय धरता तो जागो पवित्र जावन आसा. म्हजें थंय कशें खलेंय अडखळ आसल्या खलेंय तुवें रचल्लें न्हय आसलें जाल्यार तुवें म्हाका रचतना तुज्या सारक्याचें तुज्या स्वरुपाचें आनी तुज्या गुणांनी आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरलां. तेंच म्हजें थंय आसूं, म्हजें थंय कालें ना तें तूं काडून वळ अशें म्हणून मागलें भितर रिकतना. आनी म्हाका ताचे उपरांत आतां म्हणसर म्हाका आतां उडास आयलो की म्हाका तकली घुंवना. काल हांवें सांजेर वरां पळयतना 9:30 म्हणसर हांवें गुळी काडून घेवन येतली. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. आनी पोर राती न्हिदल्या उपरांत म्हज्या पांयांत एक चिमटो काडले, जोरान चिमटो काडले बरी जातालें. सगळी रात म्हाका न्हिदूंक जावना. तर हांवें सकाळीं उठतना हांवें चिंतलें सकाळीं हांवें सगळो दीस बसचें कशें हांगा म्हाका सगळो दीस पांय हें करीचें पुसीचें पडटलो. तर सांजेर आराधना येताळा हांव आराधना करतना आसलें उठतना ना. मागीर हांव सोलून येतना हांव चिंता म्हजो पांय बरो जालो म्हणून. त्या पासून हांव धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. काळचंतावन म्हाका देवान आपडल्या पासून ताच्या पवित्र आत्म्याच्या भरतेन आनी शक्तीन भरलेल्या पासून मुरये माय पासून हांव तिका मा म्हणचें, मुरी माय म्हणचें. मागीर म्हणचें ना तूं म्हजी माय. तिणें म्हाका सर तिचो आदार तिचें बळ आनी जेजू थंय मागूंक म्हाका तिणें कृपा आदार दिल्ल्या पासून हांव धन्या देवा काळचंतावन अर्गां दितां. गुड मॉर्निंग एवरीबडी. म्हजें नांव जोझफ डिसोजा. हांव फिरगेचो मुल्की फिरगेचो आनी डिवायन सेंटर हांवें सुमार वर्सां जावन पळय तुमकां सांगची न्हीज गजाल म्हळ्यार आमी अशें डिवायनाक रेगुलर आदी हांव येवना. म्हज्या मतींत आसलें मिस आयकल्यार पुरो तशें अशें म्हणून म्हजी चिंता आसलें. आनी हांव फाटल्या 2 वर्सां जावन हांगा दिसाच्या रितीरेक येतालो. आयज शनिवाराच्या रितीरेक येतालो. त्या पात्राची मागणें हें आयकतना हांगा बरें जाता. मागणें आमचे अंतरीक बरी भलायके खातीर गरजेचें आसा हांगा रितीक करचें म्हणलें. पुरो हांवें मस्त प्लॅन करून सट्ट करना एका हाका आयलो म्हाका पुरो वसाचें एक घडी येता म्हणून म्हाका सडन डिसिशन करून आयल्या परत हांगा बगलें म्हाका रियल इज वर्थ. हांगा आयिल्ल्यान आमकां कितें म्हळ्यार आमी एक हाचे भितर इंट्रोवर्टा भितर आसलो म्हळ्यार एक राग तें हें कितें म्हजे मती भितर मस्ती एक नेगेटीव थिंकींग आसलें. आतां हांगा आयल्या उपरांत म्हाका एक भोगता की हांव कोणाक उलोवंक शकता, हांसो दिवंक शकता. आतां पळयलें आमी म्हळ्यार एक भाव बंदपणाचें एक हे स्पिरीट आसा हांगा कोण पेलो तो मनीस जालो एकामेका उलयतात पळयार ते भाव बंदपण एक ब्रदरहूड म्हळ्यार बरें तें इम्पॉर्टंट. म्हाका तो बगलो आनी आतां आयिल्लो म्हाका संतोश जाला. आनी डेफिनेटली आतां कितें म्हळ्यार म्हाका गॉड गिव्स एट इज ओन टायम. आमी म्हळ्यार म्हाका कुडलें कालें मेळाचें म्हळ्यार इमिडिएटली मेळटा म्हणटा हांवें राखाचें भरोसाचें तितलें म्हाका भोगता. आनी हांवें कितें प्रे केलां तें देव म्हाका दितलो. आज न्ही फाल्यां न्ही परवां केन्ना ताच्या टायमार येतलो तें सांगता हांव. देव बरो करूं. म्हजें नांव मेटिल्डा. हांव मैसूर थावन आयल्या. हांव सुमार एक 2017 हांव म्हाका इल्लेशें मागण्याची चड रूच मेळ्ळी. ताच्या पयलीं हांव एक 15 वर्सां पयलीं हांगा आयिल्ली. म्हजें धूव मस्तू ल्हान आहलें ते दाडा आयिल्ली. ते दाडा म्हाका दैवीक काकुळतीच्या तेर्साची रूच मेळ्ळी. आनी म्हज्या व्हडल्या धुवेक आनी धाकट्या पुताक 7 वर्सां डिफरन्स आसा. ताच्या उपरांत खालेंय जाल्यार म्हज्या न्हवऱ्यान म्हणचें तुजे पांत्याची 3 वरांचें मागण्यान तें कर भुरगीं न्हिदतात म्हणून. म्हाका ती एकच पातयणी आहली. तेंय म्हाका हांगा डिवायन हांव 15 वर्सां पयलें आयिल्लें न्ही ते दाडा म्हाका मेळुल्लें एक मागण्याची रूच ती. तशें जाल्यार कालें जाल्यार भुरगें न्हिदोवनांगी भुरगें रडोन तरल्यार ताप आयल्यार 3 वरां उपरांत न्हिदता. हें एक म्हाका पातयणी. आनी तशें हांवें डिवायन हें चॅपलेट कालें आसा तें सांगूंक सुरू केलें. इसका हांव एक टिचर गाडयेर वेताना 91 साम सांगचें 121 सांगचें तशें म्हजें हें जालें. आनी म्हज्या भुरग्यांक हांवें 3 किर्तनां हांवें बायट करयलीं आनी सकाळीं उठोन तीं किर्तनां भुरगीं सांगतात म्हजीं.
आणखी बायट येता म्हजेंदू फर्स्ट इयर फिजिओथेरपी करतात आसा तेंय एक म्हाका तेंत पाद्रावान सांगुल्लें बरें हांवें मागुल्लें म्हाका मेळोवना कित्याक म्हळ्यार म्हजेंदू SSLCन 98%, PUCंत 93%, पूण ताका नीटाक सीट मेळोना. हांव फस्ट मस्तू हें जालें, हांवें मागणें घालें मुल्कीच्या तुनी एक घालें हांवें, ताच्या उपरांत ब्रदर प्रकाशाचें तशें मागणें घालें. मागीर एक फावटी हांव मुल्कीचें मागणें आयकतना देवान आमकां दिवचें आमकां सोसूंक जाल्यार मात्र एखाद्या वेळार ताणें MBBSाक म्हाका सीट दिली. म्हज्या दुवे गव्हर्मेंट सीट 60,000 जाता, पूण ताच्या उपरांत MD करीचें जाल्यार आजचें आमी इकेजें पडोवचो तें पुरा मागीर म्हज्या मोतीक आयलें. ओडना एक वर्स थोड्यांनी सजेशन दिलें एक वर्स ताका ड्रॉप कान घे म्हणून. हांवें चिंतलें ड्रॉप कान गेल्यार म्हजेंदू म्हणलें नाका मम्मी हांव ड्रॉप कान घेना कित्याक म्हळ्यार नेक्स्ट इयर आनकी म्हज्याकी हुशार आसलीं भुरगीं येतात, म्हाका मेळना जाल्यार परत त्या म्हजें वर्स वेस्ट जाता. हांव फिजिओथेरपी घेता म्हणलें. आतां देवाच्या दयेन ते फिजिओथेरपीन 130 स्टुडंट आहा तातूंत ते टॉपर आसा. हांव देवाक अर्गां दिता आनी गेल्ले कडेन पुरा म्हज्या दुवेच्या नांवा विना गेल्ले कडेन पुरा ताका एप्रिशिएट करतात. तितलें न्ही ते डान्सान ते विद्वत कर्ण आसा. एखाद्या वेळार ताणें MBBS केल्लें जाल्यार ताका डान्सान मुखार वचूंक जायनातलें, ताचें फूल स्टडीज ताचे वयर कॉन्सन्ट्रेशन करीत जालें. ती म्हजी पयली सा. गीत नंबर A65. सोम्यातय आमी संतोष पावया तासो प्रीत मोगनी आळया आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या सर्वेस पोर आमचो रस्ता आनी आमचो सांबाळना क्रिस्ताच्या गुटा मोका उगडला नवे जिवी देखून तीन वाशी काळजा संभ्रम्या हे बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो भगवान तेरेस जेजूचें ल्हान फूल तेचें फेस्त आमी आचरण करता आनी तोच संदेश एक भुरग्या बरी ल्हान आमी जाल्ले करीत सर्गराजान रिगाना म्हणून जेजू आमकां सांगता. भगवान तेरेस ल्हान कामां देवाच्या पेल्याच्या मोगान केल्ली आमकां एक आदर्श तेचे मुखांत रास आमचे खातीर कृपा आमी मागया. ती सांतीन मात्रणी पवित्र सभेची दोतोर तशेंच मिसांवाची पात्रोन जावन आसा. एगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. देवाची कृपास भगवान तेरेसा मुखांत आमी मागतना आमच्या जिवितांत आमी ल्हान संगती मोगान करिनासतना दुडसोन पुरपुरोवन जायत्या तरांनी सुम्यातावन पेल्यातावन आमी पयस गेल्या तर आमची पातकां वळखुया. सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसणे मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्या बगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुम्या काकुळट कर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळट कर. आमचे पसोत विनाती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुम्या काकुळट कर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता.
तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बोमोगाळ बापा, आपणाचे किरकोळपण आणि असत्काय वळखोन आपणाचेर न्हय बगार तुजेर सगळो विश्वास दवरतात त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं माया मोगान घेताय. भगिवोन तेरेसाक तुवें दाखयलेल्या काल्तिकायेच्या आनी भुरग्यापणाच्या वाटेर आमकांय चलोवन व्हर. रेशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपांत पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे सुख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपुनांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरुजालेमा सगळें संतोष भरीत जाया, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पासत उल्हास करा. तिचे पासत रुदान करतल्या समेस्तानो संतोष भरीत जाया, तिचे सोबे संतोष भरीत जाया. बुजवून दितली तिची स्थानां शिवोवन दादोशी जाया, तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, एके न्हये परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी बरोवन वमता त्या वळा परी राष्ट्राची संपत्ती. तिच्या बाळांक हांडीर बसोवन व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजालेमान तुमकां बुजोवन मेळटली. तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचें काळीज संतोषतलें. तुमच्यो कुडी तना परी फुलतल्यो. सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक उगडापो जातलो, पूण ताच्या दुस्मनाक ताचो क्रोध. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो भगी. सर्वेस्परा भियोन चलता तो भगी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो, ताच्या आज्ञा थंय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत संवसारांत बळोवन जातली, नितीवंतांची पिळगी सुबामपणी बाळटली. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो भगी. ताचें घर दन दिरव्यांनी भरतलें, ताचें नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातलें. आपोवंत मनीस अंधकारांत एक उजवाड कसो, तो मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो भगी. बरो मनीस दया दाखोवन उसणें दिता, तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. नितीवंत मनीस केदींच हालचो ना, ताचो उगडास उरता सदांकाल. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो भगी. वायट खबर मेळात म्हूण ताका कसलेंच भेना, कित्याक दृढ मनान सर्वेस्पराचेर तो बरवसता. वय ताच्या दुस्मनाक मेळटली ती शिक्षा, आपल्याच दोळ्यांनी देखतलो म्हणलो बरवसो ताका आसा. देखून ताचें मन तीर आसलेल्यान कित्याकच तो भियेना. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो भगी. उदार हातान दुर्बळ्यांक तो दिता, ताचें बरेंपण सदांकाल उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो भगी. हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतार आयकोन तें पळटा ती खरेंच भगी. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया. त्या वेळार शिस जेजू सरशी येवन विचारी लागले,
सर्गींच्या राज्यांत सकडां वरणी ओडकोन तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. सो कोण आपणाक खालतो करून ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो जातलो, आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजें नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तेंचे मोगाळ भोवनो आनी भयणीनो, भगवंत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल ल्हान ल्हान संगतींनी ल्हान वाट म्हणून मोगान केल्ली. जेजूच्या आनी पेल्याच्या मोगान एक अरयेक आत्मे बचाव करी जाय म्हणून तेंचे देवाक चड मानवता म्हणून हाच्या वांजेलांत आमी आयकल्ली बरी ल्हान भुरग्यां बरी तिचो बावडत विश्वास देवाचेर दवरून आनी कोणायचेर दवरनासतना आनी अशें एक संपूर्णची वाट तिची येली, वे ऑफ परफेक्शन. आनी अशें एक वर्ती महान सांतीन आनी पवित्र सभेची दोतोर म्हणटात आनी डॉक्टर ऑफ द चर्च मिसांवाची पात्रोण, आनी तिची देख आज आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी ही ल्हान वाट धरतलीं कितलीं जाणां आसात. आनी तिणें सांगलें, माय वोकेशन इज लव. म्हजें आपोवन मोग करचें. देखून खंयचेंय काम करतना ल्हान वा व्हड दुरुस्त नासतना भरपूर नासतना कर. सगळें देवा खातीर आनी कोणीय तिका कसल्यार टिका केल्यार तांचे खातीर मागोवन तांकां बऱ्यो आसो दिवन काम केल्ली. आज आमकां तें सुसमी सांगता, ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ले करीत आमी सर्गराजाक वसना. तशें म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण पातयेनी आमची आसा जाय. देवाचेर विश्वास जें कितें आमी करता मोगान करचें. आज मोगान करना तर तें देवाक मानवना, तें व्यर्थ जाता. तरी गिडबोर दोळे धांप्या भगवंत तेरेसा मुखांत आमचें जिवीत मिसांव मोगान करूंक सुम्याचीच कृपा आमी मागून घेवया. आमेन. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ C34 C34. मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दाबान पेटो हाडून आयल्या काणिको घे बापा मोगन प्यो भक्ती पोनान आमी येता वायन भुंडो पेटून दिता सर्व समचे समर्पिता आशीर्वादित कर म्हूण मागता. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या दवा सर्वेस पोर म्हणून घेऊ. भोव कनवळ्या बापा काल्तिकायचे विश्वासाचे आनी मोगाचे सर मनशाच्या सोडवणे पासो तुका समर्पिल्लें भगवंत तेरेजाचें ते आगीचे वे तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हे स्थितीचे शुगून आमच्या काळजांनी वाडय म्हण आमी मागता आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानान मनशाच्या सोडवणे पासो तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
श्रेष्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसोन दरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार तूं दवरून आसाय. आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. ओ सर्गे तुका जय जय. बापा क्रिस्तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सुसंगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडत सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुणरगत सवतेला आमी समेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर. लियो सौदव आमचे भगेवन बापा, पिडर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्स बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजें परजळीत मुखांबळ पळोवंक फावो कर. आमा समेसांची दाय कर मागता. हांव कुवार मरिया देवाचे माये सांगाती, भगवंत जुसे तिचो पती, भगवंत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल, भगवंत आर्नोल्ड जुसे फ्रेनार्ड मेळसेसुरीचे मार्तीर भाव, त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्यासो आनी पेलोसो मोगन सगळे मोगान करच्याक सुम्याची कृपा आमी मागोन जेजून शिकयल्ले मागणे एका मनान काळजान म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयकुणया जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा आनी तरेकतेल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. देवाला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समयान जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दंतांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावरताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबीनो पळया समय जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें देवची म्हाका पवना तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D47 D47. मुझा मोगान बरो सोम्या काळजात येता तुकास म्हाका दिवू जिणी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजात प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं भगवंत तेरेजाच्या काळजा परी आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भाव भयणींच्या मोगान ताच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आनी सगळ्या मनशांक तुजी आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या अभ्यासा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Seven soro, tachi vorbi gazo, Bhagwan Teresa, amche tuji dishka, Eva kanan mahima divu, diu tu favor. Bhagwan Teresa, amche tuji dishka, Eva kanan mahima divu, diu tu favor. Mogal puta sove. हांव परमोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.